गोंयांत पातळिल्ल्या कोवीड दुयेंतान आनी एकाक मरण आयिल्ल्यान गोंयांत कोवीड दुयेंताक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 4 पावला. जाल्यार गोंय प्रदेश काँग्रेसींतल्यान भाजपान प्रवेश केल्ल्या सालसेतींतल्या एका आमदाराकूय कोवीड दुयेंत जाला. देखून मंगळारा दीस ताका राती इस्पितळांत भरती केल्ल्याची म्हायती आसा. गोंयांत कोवीड दुयेंत जाल्ल्या दुयेंतींचो आंकडो आतां 1315 परस चड जाला. तातूंतले 600 सुमार बरे जाल्यात. कोवीड दुयेंताक लागून मरण आयिल्लो चवथो दुयेंती ताळगांवचो आसा. 64 वर्सां पिरायेच्या मनशाक कोवीड दुयेंत जाल्ल्यान 4 दिसां फाटीं ताका कोवीड इस्पितळांत दवरिल्लो. थंय ताचेर उपचार चालू आशिल्ले. आयज मेरेन कोवीड दुयेंताक लागून मरण आयिल्ल्यात सांखळी, वास्को, उपरांत मडगांव आनी आतां ताळगांवचो आस्पाव आसा. गोंयांत कोवीड दुयेंतींचो आंकडो वाडत आसतनाच आतां गोंय भाजप सरकारांतले एका आमदाराकूय कोवीड दुयेंत जाल्ल्यान गोंय भाजप सरकारांतले हेर आमदार आनी मंत्री भिल्यात. गोंया भायल्यान कोवीड दुयेंत घेवन आयिल्ले एका कोवीड दुयेंतीची लागण गोंयांतल्या सुमार 1315 परस चड जाणांक जाल्या. तातूंतले आयज मेरेन सुमार 596 जाण बरे जाल्यात आनी 4 जाणांक मरण आयलां. कोवीड इस्पितळांत उपचार चालू आशिल्ल्या 716 दुयेंतींतले वास्को मांगूर हिलांतलेच 255 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. जाल्यार मांगूर हिला कडेन संबंद आशिल्ल्या 217 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. भलायकी खात्यान केल्ल्या चांचणेंतल्या सुमार 671 जाणांचो अहवाल अजून येवपाचो आसा. गोंयांत मंगळारा दीस आनीक 64 नवे दुयेंती मेळिल्ल्यान गोंयांतल्या कोरोना दुयेंतींचो आंकडो आतां 1315 पावला. जाल्यार 716 दुयेंतींचेर कोवीड इस्पितळांत उपचार चालू आसात. तातूंत 107 दुयेंतीन रस्त्यान, विमानान आनी रेल्वेंत गोंयांत आयिल्ल्या प्रवाशांचो आस्पाव आसा. जाल्यार मांगूर हिलांतले 255 दुयेंती आसात. मांगूर हिलांतल्या दुयेंतीं कडेन संबंद आशिल्ले 217 दुयेंती आसात. कुडतरेंतले 21 दुयेंती, 12 मडगांवचे, 23 आंबेली वाठारांतले आनी रातीक मेळिल्लो 1. उपमुखेलमंत्री बाबू कवळेकराच्या केपें मतदारसंघांतले 6, लोटलेचे 11 दुयेंती आसात. इंदिरानगर चिंबलाचे 10 जाण, नावेलीचे 2, 6 दुयेंती गंगानगर म्हापशेचे आसात. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या सांखळी मतदारसंघांतले 27 दुयेंती आसात. दिवचलचे 4, नाशनोळा, वाडे वास्को, कुणय, पिलार, वेर्णा, सांगें आनी पिर्णाचो 1-1 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. पर्वरींतले 2 दुयेंती आसात. जाल्यार पणजेन मेळिल्लो कोवीड दुयेंती आजून लिपोन आसा. ताचो सोद घेवपाक गोंय सरकाराची सुरक्षा यंत्रणा आनी भलायकी खात्याक अपेस आयलां. गोंयांत सगळ्यांत चड कोवीड दुयेंती मेळिल्ल्या मांगूर हिल वाठारा उपरांत वास्को सडा, बायणा, चिंबला आनी हेर वाठारांचो आस्पाव आसा. वास्को सड्यार आतां मेरेन 62 कोवीड दुयेंती मेळ्ळ्यात. 41 दुयेंती बायणात, न्यू वाड्यार 28 दुयेंती मेळ्ळ्यात, चिंबलांत 27 दुयेंती मेळ्ळ्यात. कुडतरेंतल्या दुयेंतींचो आंकडो 31 थारावला. जुवारी नगरांत 24 जाल्यार 22 दुयेंती मोले 70 मेळ्ळ्यात. आतां मेरेन गोंयांतल्या चडश्या वाठारांनी कोवीड दुयेंत शिरलां. गोंय सरकारान कोवीड दुयेंत जाल्ल्या कांय वाठार सील केल्यात. मिनी कंटेनमेंट झोन म्हूण जाहीरूय केल्यात. माणकुल्याशा गोंयांत कोवीड दुयेंताक लागून 4 जाणांक मरण येवप म्हळ्यार गोंया खातीर वायट घडणूक आसा. देखून गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा.